नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमुगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकर. सुरवेक मुखेल खबरो. मांद्रेच्या हरमलात वेश्या व्यवसायात व्हड प्रमाणात वाढ जाल्ल्याचो आरोप करून थळाव्यांनी पोलिसेक कागाळ केल्ली. ताचेर मांद्रेच्या पुलिसांनी 24 वरां भितर केली कारवाय. अल्टिमेटम दिवन लेगीत कारवाय करूंक नाशिल्ल्यान मुरगांवच्या थळाव्यांनी परतून एक फावट कोळशा उक्तायलो विरोध. दिवचले पालिकेची निमाणे बसकेत जायत्या म्हत्वाच्या प्रश्नांक लागून लक्ष ओडले. बाजारात तशेंच पालिका मर्यादे भितर बेकायदेशीर व्यवसाय करपी लोकांक काडून उडोवपाचो बसकेत जालो निर्णय. आता खबरो विस्तारान. मांद्रे मतदारसंघातल्या हरमल गांवांत थळाव्या लोकांनी वाठारांत वेश्या व्यवसायात व्हड प्रमाणात वाड जाल्ल्याचो आरोप केल्ल्यान तणाव निर्माण जाल्लो. SP सलीम शेख आनी PI गिरेंद्र नायक मांद्रेच्या पुलिसांनी 24 वरां भितर हरमलच्या थळाव्या लोकांच्या आदारांत कारवाय केली. हरमलात बेकायदेशीर वेश्या व्यवसाय रॅकेट चलोवपी मसाज पार्लरा आड 7 बायलांक अटक केल्यात. तशेंच एक एजंट आसा जो हो धंदो चलोवपाक काम करता, ताका बेगीन अटक करचो अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या आनी बेगोबेग कारवाय केल्ल्या खातीर थंयच्या रहिवाशांनी पुलिसांचे उपकार मानले आनी ही कारवाय अशीच चालू उरतली अशें SP हांणी उतर दिलें. आमचो SP सलीम शेख आनी आमचो PI ह्या दोगांयनी विथीन 24 hours they have shown us the action and they have caught it about 7 girls. They have caught it 7 girls and they took it in the police station. But I am very satisfied because this is the action of these officers that took. Within 24 hours we are appreciated for him. चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा हांव ह्या दोनूय ऑफिसरांक, SP आनी PI. कित्याक 24 वरां जावच्या आदीं आमी आमचें निवेदन दिलें आनी निवेदन दिवन तेंच्यांनी 24 वरां भितर तेंच्यांनी दाखोवन दिलें की खरेंच पुलिशे लागीं कितें तरी आसा. आनी आयज हें तेंच्यांनी दाखोवन दिल्या बद्दल ताका चड आनी चड काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी जे भाशेन आनीक जर कितें जालें जायत जाल्यार हेचो सदांच सपोर्ट आसतलो हो आमी आशा बाळगीत रावतात. एक्शन पळय तेंच्यांनी घेतल्या ती टोटली सदांच जावची 12 म्हयने सिजनाच्या. कित्याक अहलें जालें जाल्यार आमच्या हांगर आरांबोल सुदारतलें आनी आमकां बरे ट्युरिस्ट येवंक मेवतले. 5 फावटी तरी आमी हांगा रस्त्यार आसलो. 5 फावटी तरी वयर घाला घेवन येतात. म्हणजे तुमकां जाय सगळे मशेज पार्लरांनी भोंवता. जाय ताका चडून आमी सप्लाय करता. हांव दाखयता आमी सगळ्यांक पळयला म्हणजे हय सर आमी दाखयता आमी तुमकां. तुमी तांकां खाली हांगासून घेवन जाल्यार आमकां पडोंक ना तेंचें कितें आनी तें आमकां हांगा खाली जालेलें जाय. आरांबोल साफ जाय इतलेच आमचे रिक्वेस्ट. फर्स्ट टायम ही एक्शन जाल्ली आनी हे तुमी मातशें केलें पळय तें आमी सॅटिस्फायड. आयज हेचे फुडें 3 गाडयो तेंच्यो हांगासून भरोन गेल्यात. आमी म्हणटा वचो न्ही कोण खाली जाय गेल्यार. आमी पयर 5 जाणां राती देडाक बिडाक कित्याक सद्या आमचें ऑपरेशन चालू आसा आनी व्हेरीफाय करीत रावता, एक्शन घेत रावता. बांगलादेशी एक्शन धरल्या 5 जाणां वांगडाच घेवन गेले. बरोबर. 3 गाडयो गेल्यात हांगासून तेंचे आपले भितरूच ती मदली आडार रावताले. इनोवा एका भितर भरून घेवन गेले. कोण गेले आनी चादरां बांदून गोश्टी कापडां म्हणजे आमकां तर मागीर आमकां कांय कळना तुका ना जाल्यार आमी ताका केस करता न्ही. फॉर्म जाल्यार सगळे फॉर्म भरून दिवपाक जाय. आतां लोकल खूब जाण लोकल आतां खूब जाण पडलेले. आतां तर एंजलाक फॉर्म ना कांय भरूंक ना. ते ओनराचेर करता. ओनराचेर कर दुसरो ओनर सर जॅकी सर हा पळय न्हू जॅकी म्हणून हो जॅकी न्हू हेका तुमी पोहोय धरा. सगळे हे धंदे चलतात हांगा न्हू 2 नंबर हे न्हू जॅकीन हाडले. या बायना केला जॅकी कसो अरेस्ट करा तुम्ही. 24 कोणी एकटो यो आमच्या. फाटल्या आठवड्यात आमदार संकल्प आमोणकरान अल्टिमेटम दिवन लेगीत कांयच कारवाय करूंक नाशिल्ल्यान मुरगांवच्या थळाव्यांनी परतून एक फावट कोळशाक विरोध उक्तायला. तांची मागणी पुराय जाय मेरेन ही बंदी चालू उरतली अशी शिटकावणी थळाव्यांनी दिल्या.
होबळे हांव मुरगांवचो रेजिडेंट थिंगा आसलो. सो आमी सांगला तशें आतां नितीन बाबान आनी सदांच तुमकां ह्यो सांगता शंकर कोळजी बाब सदांच सांगता की आमच्या जेवणान सुद्दां आमकां आनी उदकान सुद्दां आमी कोळसो खाता. खरी गजाल कित्याक सांग, हांव थिंगाचो रेजिडेंट, हांव 1 year रेडियसानूच रावता थिंगा. जेन्ना आमकां हे प्रॉब्लम्स जाता आमकां कंटिन्युअसली आमकां ब्रिदिंगाचे इश्यूज जाता, थंडी कंटिन्युअसली जाता. भुरग्यांनी सकाळी तोंडान तेंचो फेस येता, अक्षरशः तेंच्या तोंडानसून फेस भायर सरता. इट इज अ व्हेरी तेंचे सायड इफेक्ट, इट इज अ स्लो पॉयझन. कंटिन्युअसली आमी ब्रिदिंग करतना तें कळना आमकां. कळ्ळें न्ही. म्हाजो डॅडी हार्ट एटॅकान एक्सपायर्ड जाला, म्हाजो भाव हार्ट एटॅकान एक्सपायर्ड जाला रिसंटली. कळ्ळें न्ही. दीस आर द आमकां जे आमी ब्रीथ करता न्ही ते आमकां तेंचो खंय ना खंय प्रॉब्लम जाताच जाता. कळ्ळें न्ही. म्हाज्या मम्मीकूय स्टँड घातला. इट इज ऑल सायड इफेक्ट्स ऑफ द आमचे हे म्हणटा न्ही आमी, तेंचे सायड इफेक्ट आहे, कोळशाचे सायड इफेक्ट म्हणटा ते. सगळे डोमान आमी सगळे मशिनरी यूज करून आमी सगळें थिंगा हँडलिंग करता. तुमी प्रॅक्टिकली ग्राउंड्साचेर वचून 0 ग्राउंडार वचून तुमी रिपोर्टिंग करा, कळटलें तुमकां. कित्याक सांग, थिंगा गेल्या उपरांत न्ही थिंगा केन्ना केन्ना ते मॅन्युअल हँडलिंग सुद्दां करतात. ट्रक लोडिंग, ट्रक ओवरलोडिंग वयता थिंगा. जे विदीन रेडियस ऑफ तुमी थिंगा जर एअर क्वॉलिटी चॅक केली न्ही तुमकां कळटलें. तुमी एक फावटी थिंगा येवपाचें, ग्राउंड झिरो रिपोर्ट करपाचें आनी तुमकां तेन्ना कळटलें. थिंगा आमी उदक पिता तें सारकें कंटेमिनेटेड उदक आसता आनी तेच्या खातीर थंयसरले ते आमकां उदक सुद्दां शॉर्टफॉल येता. बिकॉज ते थंयसर स्प्रिंकल करपा खातीर आनी खंय जर ते चोरयेक वयता आनी ते थंयसर उदक सुद्दां शॉर्टफॉल आहा थिंगा. त्याचो उदकाचो सुद्दां प्रॉब्लम आहा. लोकांचो मेन कितें आसता, डिमांड आसता लोकांचो कितें आसता, एटलिस्ट एक प्युअर आमकां एअर क्वॉलिटी बरी जाय, उदक पिवपाची एक बरी क्वॉलिटी आसता ती सुद्दां मेळना आमकां. कोळशाच्या प्रदूषणाक वाठारांतल्या लोकांचो विरोध कायम अशें सांगून नागरीक, कार्यकर्ते आनी समाजातले वांगडी जमले आनी कोळसो प्रदूषणाचो निशेध केलो. वायू प्रदूषण, कोळशाचो धुल्ल आनी फुडल्या पिळग्याचेर तांचो दीर्घकाळ परिणाम जावपाचो हुस्को निदर्शकांनी उक्तायलो. कोळसो हो मुरगांवाकूच दुयेंस दिना, तर कोळसो हो वेलसांव, माजोड्डा जे ट्रॅकान सुद्दां कोळसो वयता न्हू, कितें थंयसर सुद्दां पोल्युशन जाता आनी त्या लोकांनी आंदोलनां केल्लेलीं आसा. आनी ह्या कोळश्या खातीरूच जी आयज डबल ट्रॅकिंग येता म्हणटा आमी, ती डबल ट्रॅकिंग आयज तेंच्यांनी कोळश्या खातीर हाडले. आनी ह्याच कोळश्या खातीर वेस्टर्न घाट्स डिस्ट्रॉय जावपाच्या वाटेचेर आसा. कित्याक ते लायन डबल करतले आनी थंयसर मागीर तांकां एक्चुअली आतां कोर्टान ते भायर मारलेले आहा. पूण फुडें आमकां डावट आहा की फुडें ते परत पास करून हाडटले, चॅलेंज करतले आनी परत ते वेस्टर्न घाट्स डिस्ट्रॉय करतले. एक्चुअली खरें सांगूंक वचप म्हटल्यार हो कोळसो आमकां गोंयान यूजूच ना. ह्या कोळशाचो हो कोळसो गोंयान येता आनी गोंयच्यान कर्नाटकान वयता स्टील प्लांटाक. कर्नाटकान कितलेशे पोर्ट आहात आनी त्या पोर्टांनी हो कोळसो ते हँडल करूंक शकता. पूण ते लोक हुशार, तेंच्यांनी आपल्या गांवांत कोळसो हँडल करपाक थंय तांकां दिवकूच ना. कितें सो आयज आमी जे गोंयकार आहा ते आमकां बलिका बकरा करता हे सरकार. हेच्या पयलीं मनोहर पर्रीकरान सुद्दां सांगलेलें की ती क्वॉन्टिटी आहा ती वाडोवपाची गरज ना आनी डबल ट्रॅकिंगाची गरज ना म्हणून स्ट्रेट फॉरवर्ड तेणी स्टेटमेंट केल्लेलें. कितें पूण आयज आमी पळयता जो प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर आहा, जो मनोहर पर्रीकर आपलो गुरू म्हणटा, सो त्या गुरूचेच स्टेटमेंट दिल्लेले ते स्टेटमेंटाचेर रावंक सोदिना. आयज 7 मिलियनाचो 10 मिलियन जालो, 10 मिलियनाचो 14 मिलियन जालो. पूण आयज लोकांचें कितें? आयज तुमी वाडयत आसा कितें? जो कोळसो आमकां दुयेंस दिता, कॅन्सर दिता, लंग्स प्रॉब्लम दिता. थंडी जाली जाल्यार दोतोरा कडेन सुद्दां वचून ती क्युअर जायना, हजार मोडून सुद्दां. सो आयज परिस्थिती हो लोकल आता जो सर्वेश होबळे म्हणटा तो, हो सचिन भगत लोकल, कितें हो शिवप्रसाद महाले लोकल, कळ्ळें तुका. सो हेंच्यांनी सगळे हे आयज ते दिसा आमी प्रोटेस्ट केल्लो, ते दिसा आमी उलयले हेचेर सगळे, कितें इफेक्ट्स कितें आहा ते आमी सगळे सांगले. सो आयज सरकार कित्याक आयकोंक सोदिना हो एक प्रश्न चिन्ह. कोळशाचो विस्तार थांबोवचो आनी ताचे बदला टिकाव आनी लोकांक अनुकूल उदरगतीचे लक्ष केंद्रीत करचें असो उलो थंयच्या रहिवाशांनी मुरगांव बंदर प्राधिकरण सयत अधिकाऱ्यांक मारला. आमदारान स्वता मुखेलमंत्र्याक घेवन तपासणी करची अशें मागलां. तांची मागणी पुराय ना जाल्यार आमी रस्त्यार देंवतले अशी शिटकावणी सरकाराक दिल्या. पण आम्ही लोकांनी ठरयलेला की बाबा आमकां हांगासर कोलूच हँडलिंग नाका, कित्याक दे कॅनॉट मॅनेज इट. आनी लेटस्ट तुमी पयलो आसतलो इश्यू, स्वताचो आमदार तो आमकां पयलीं कोल नाका म्हणटालो, आतां म्हणटा तो कोल पोल्युशन नाका पण कोल जाय, कित्याक म्हणटा तो जॉब आसा, लोकांक ट्रान्सपोर्ट आसा आनी आतां. पण आय डोंट थिंक ट्रान्सपोर्ट कंपनीचे आनी बाकीच्या लोकांक थंयसर येवन तेंचो कितें इश्यू आहा ते कांय सांगिना, कित्याक इट इज इफेक्टींग टोटल रेजिडेन्शियल एरिया.
आणि रेजिडेन्शियल एरियांतल्या लोकांक येयल्या कारणान तेंचे भुरगे तेंचे फ्युचर इज इन डेंजर आणि हो कोल पोल्युशन इकोसिस्टमाक हॅबिटंट आहा तेंच्या एराचेर हॅबिटंट आसा ते सायकलींग आसता तेंची ती रिप्रोडक्शन आनी तेंची लिव्हिंग ती इफेक्ट जाता तेच्या कारणान आमकां टोटली इफेक्ट जाता आनी एअरबोर्न क्वॉलिटी ऑफ द एअर क्वॉलिटी इज व्हेरी डेंजर म्हणून आमचे टोटल हेल्थ देर आर इंटरडिपेंडंट ऑफ द आमचे ऑर्गन्स आसता ते इफेक्ट जातले टोटली कोलॅप्स जातले थिंगासर ते सिस्टम ज्या प्रमाणे ती यूज करता आनी MLAन केल्ले पयर एक हें केलें न्ही एजिटेशन केलें आतां वायट खंय दिसता MLA रुलींग पार्टी गव्हर्मेंटाचो आसून तो एजिटेशन करता आनी लोकांक फुडें काडटा आरे हेनी लोकांक कित्याक फुडें काडटा यू आर MLA तुका प्रोटोकॉल कळोंक जाय शुड कॉल चीफ मिनिस्टर आनी वायट गोष्ट आसता की तेन्ना वायस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया येवन थिंगा डोमचें इनॉग्रेशन जाल्लें तेन्ना चीफ मिनिस्टरान स्वता सांगलेलें आसा तुमी रिकॉर्ड काडून पळया आज हिंदीन सांगलें तेणी की तुम लोगों को मार्गोवाच्या लोगों को इधर कोल पोल्यूशन नहीं होएगा म्हणून अरे कोल पोल्यूशन तूं येवन पळय न्हू हांव आमच्या मार्गोवाच्या MLA संकल्पाक सांगता की बाबा तूं चीफ मिनिस्टराक हाड आनी लोकांक कसो तूं म्हणटा वास येता तुजेच लोकांनी सांगलें वास येता न्हू जाल्यार चीफ मिनिस्टराक हाडून पळोवनय थंय कितें वास येता तो जाल्यार तुजोच गव्हर्मेंट आसून तूंच एजिटेशन करता ही बरी गोष्ट ना ॲक्च्युली चीफ मिनिस्टरान अंडरस्टँड एक तरी चीफ मिनिस्टरान आयकलां आसतलो म्हणून ते केलां आसतलें आनी ते नाटक केलें तेंच्यांनी वचून थिंगासर वचून आमी रिप्रेझेंटेशन दिता सायनींग घेतलें ते म्हाका दिसता टोटली फेलियर ऑफ दीस गव्हर्मेंट आनी गव्हर्मेंट कितें करूंक शकता ह्या लोकांची परिस्थिती बिगड जाता म्हणजे लोकांचे लिव्हिंग स्टँडर्ड सर्वायवल स्टँडर्ड लोकांचे काबार जाल्ले कॉलॅप्स जाल्ले म्हणजे हो गव्हर्मेंट लोकांक रस्त्यारूच हाडूंक सोदता तुमी चिंबलचे लोकांक पळय आयज सावड्डे वचून म्हणजे आमी म्हाका दिसता आमकां एजिटेशन करपाची पाळी येतली आनी आमकां थंय बसचें पडटलें. दिवचले पालिकेची निमाणी बसका जाली. बसकेत जायत्या महत्वाच्या प्रश्नांक लागून लक्ष ओडलें. सोपो कर, बेकायदेशीर दुकानां, पालिका वाठारा संबंदीत गजालींचेर सविस्तर चर्चा जाली. बाजारात तशेंच पालिका मर्यादे भितर बेकायदेशीर वेवसाय करपी लोकांक काडून उडोवपाचो निर्णय बसकेत घेतलो. 10% दराक लागून लोकांक सोपो कंत्राट घेवपाक निरो उत्साहीत केल्ल्यान सोपो कर 10% वयल्यान 5% उणो करपाचो निर्णय कावन्सिलान घेतलो. तशेंच दिवचल शारांत आदल्या पार्किंग निविदाक प्रतिसाद मेळनाशिल्ल्यान वेवस्थापनाची नवी निविदा जारी केल्या. म्हणजे आमचे खुबशे विशय आसले. पयलीं जो आसलो तो आमचो विशय आसलो तो डिस्कशन आसलें सोप्याचेर आनी सोपो आमी जो वाड आसा ती 10% वाड केल्ली आनी टेंडर केलें पूण सोपो कोणूच व्हरोंक ना म्हणून मागीर आमी आमच्या सगळ्या कावन्सिलान डिसिजन घेतलें ती 5% कमी करप आनी परत टेंडर करप अशें म्हणून आमी डिसिजन घेतलेलें आसा. तशें आमी सगळ्याचेर 5% कमी केला आनी आमी आतां हें टेंडर करतले. इलिगल वेंडर्सांचे कितें इश्यू आसा? आतां कितें करता इलिगल वेंडर्स म्हणजे कितें करता वेंडर्स खूब आसा हांगा. थोडे कितें करता वेंडर्स दोन आपले कितें घातला गाड्याक जाल्यार तिसरो एक घालता आनी ते सोंप्यावाल्याक तिसऱ्याचो पयशे दिना. तशेंच थोडे आनीक कोणाचें हेजी सांगता नांव तेजें सांगता आनीक कोणाचें अशें सांगता आनी तेका सोंप्यावाल्याक फसयता. म्हणून आमी कितें केलां सोंप्यावाल्याक जें कितें आसा तें तेज्या हेज्या प्रमाणे मेळपाक जाय कित्याक तो इतलो लाख भरून सोंपो घेता. म्हणून आमी सांगलां खंयचे कितें हें करपाचें तांकां नोटीशी काडपाचें तांकां हाडपाचें नाजाल्यार तेंचे गाडे ते बंद करपाचे. केशव सेवा साधना कडल्यान पालिकेंतल्या आपल्या विद्यार्थ्यांक रोजगाराची संद मेळची अशी विनंती केल्ली. चर्चे उपरांत सक्षम विद्यार्थ्यांची मुलाखत घेतले आनी पालिकेंत फावो ती हलकें काम दितले अशें थारायलें अशें अध्यक्ष विजय कुमार नाटेकर हांणी म्हायती दिली. केशव सेवा साधना तेच्यान आमकां स्पेशल भुरग्यांक हें घे म्हणजे खंय तरी कामाक घेया अशें म्हणून रिक्वेस्ट केल्लो. म्हणून आमी सबंद कावन्सिलान ठरयलां की खंयचे कोण तरी एका भुरग्याक तेजी इंटरव्यू घेवन ताका पिवनाचें बी कशें जाता शक्य असलें काम म्हणजे त्रास ना तसलें काम दिवपाचें अशें म्हणून केलां आमी. म्हणजे सगळ्यांनी एक मतान डिसिजन घेतलां की त्या भुरग्याक घेवपाचें म्हणून तें मोठें काम आनी तेजी खरी अशी अशा भुरग्यांक दिवप कामाक लावप अशें खरें म्हणजे आमचें भाग्य तें. दिवचल पालिका वाठारा भितर मये पंचायत मंडळान आपलो सायनबोर्ड लायिल्ल्याचे चर्चेक आयले. हाच्या उपरांत दिवचल नगरपालिकेन मर्यादा थारोवपाचे आनी अधिकृत नगरपालिका सायनबोर्ड लावपाचो निर्णय घेतलो. आमी कितें केलां की वयर जे मयाची जी हें आसा बोर्ड तेंच्यांनी हाडून तो सकयल लायला. म्हणून आमी आतां कितें करतले सगळ्यो बाउंड्री आहा ती मार्कींग करतले आनी थंय आमच्या बाउंड्रीचे बोर्ड लायतले आनी मागीर थंय कितें जाता वेंडरूय येता तो हे मयाचे म्हणटा आनी आमच्या हितूर हें करता म्हणून सोंप्याकारां कोणा झगडटा. आमच्या बाउंड्रीचेर थंय बसलो आनी थंय जर कोण वेंडर बी बसला जाल्यार सोंप्या हरशीं बसत ना
खुरपासला जाल्यार सोपो सगळ्याक घेवपाक ताका सगळी कडलो सोपो घेवपाक अधिकार आसा म्हणून थंय घुसपट्टा म्हणून आमी सगळ्यो बाउंड्री आमच्यो हे करून बोर्ड लावपाचें सगळें केल्लें. हांव गुंजन कोरगांवकर, कावन्सिलर वार्ड नंबर 10 BMC. आज 16 फेब्रुवारी 2026 आमच्या टर्माची जो 5 वर्साची आमची कारकीर्द जाल्ली तेजी आयज लास्ट ऑर्डिनरी मिटींग चालू आसा आनी आयचे मिटिंगेक चडशे मुद्दे येयले म्हणजे म्हाजो ते वोटराचो सोपो कलेक्ट करतालो नावेद शेख म्हणून रिटेंडराक सोपो घातलो तेणी घेवंक ना म्हणून विशय येयला. तेणी एक लेटर बरयल्या म्युन्सिपाल्टीक की फाटल्या वर्सा जे आसले पळय खुबशे लोक जे हांगा आसा बिचोले म्युन्सिपल ज्युरिस्डिक्शनान जे लोक आसा आनी चडशे हांगासरले रहिवासी ना तेंचे कडल्यान हांगासर दादागिरी चलताली म्हणून ताका सोपो पे करिनासलो आनी हांगासर एक्शन कांयच जायनासलें. ते मुद्दे आयज फुडें घेवन ताबडतोब सीओक रिक्वेस्ट केलेली आसा की पयलींच्यान पयलीं तेजे जे गाडे आसात गाडो जावं कितें तेजो बिझनेस आसा ते सील करचे ते हांगा उखलून हाडचे आनी तेजे कडल्यान जे पेमेंट आसा ताका येवपाचो जो पेमेंट आसा तो तेजे कडल्यान वसूल करून मागीर ताका बिझनेस करपाक परवानगी दिवची. इवन माझ्या वॉर्डान सुद्दां आमी पयलीं आसा तर खुबशे ओपोजीट टू शोरूम साई सर्विसाचे ओपोजीट नुस्तें विकता. इवन लाकेरे जशें निलेशान सांगलें आसा लाकेरे सुद्दां लोक नुस्तें विकता ते विदावट परमिशन दे आर ऑपरेटींग इट. सो तेंचेर सुद्दां आमी तांकां सांगलेलें आसा की तेंचे रातचे 10 सुद्दां ते नुस्तें विकता. सो तेंचे सगळे ते फीश कितें आसा ते नुस्तें सगळें करून व्हरपाचें. तुमी सोपो अमावंट तुमी रिक्वायर्ड आमी अशें म्हणिना की बाबा आमी कोणाच्या पोटाचेर आड येता ना. तुमी कितें आसा ती म्युन्सिपाल्टीक म्हणटा तो रेवेन्यू लॉस हो जावचो न्ही. म्युन्सिपाल्टी ह्याच रेवेन्यूचेर लोकांक आमच्या लेबर्सांक आमी सॅलरी दिता. सो हो जर आमकां रेवेन्यू मेळना इन द फॉर्म ऑफ सोपो तर मागीर म्युन्सिपाल्टी लोकांक आमच्या लेबरांक सॅलरी कशी दितली. सो जितलें कितें आसा आमचें एकूच म्हणणें आसा की तुमी लिगली धंदे करात. आमी कोणाच्याच पोटाचेर आड येना आमकां खरेंच येवपाचें ना. आयज एक इशू आशिल्लो तो मुस्तफा बेग ताणें ताचें घर आसलें 94 ते डिमॉलिश जाल्लें थंय कांयच ना फक्त तेजे सकयले फावंडेशन उरलेलें आसा. तेन्नाच्यान ताका हावस टॅक्स 76,000 येयल्लो आसा. ताणें कितें सांगलें म्युन्सिपाल्टीक की आपणाक तो हाफ करून दिया म्हणून ते हेजेर डिस्कशन आशिल्लें आनी जालां कितें. पण तेणें कितें म्हटलें तेणें फुकट न्ही ताणें फुडली जागा आमकां दिला रोड वायडनिंगान तेजी जागा केल्या प्लस इंडस्ट्री रोडाचेरूय भितर वयता थंयच्यानूय तो प्लॉट आसा सारको कॉर्नराचेर आसा आनी दोनूय वाटेन तेजी जागा गेला. ते हेजेर आमचे खुबशे हॉट डिस्कशन जालें की इवन हांवें मांडली बाजू ताका 50% दिवचो म्हणून कितें एक्विजिशन कांय ना न्ही इन द इंट्रस्ट ऑफ पब्लीक. वयल्यान तेजेच जाग्यान थंय ट्रान्सफॉर्मर आसा तो सर्व करता सगळे लोकांक बिचोलकारांक मुस्लीम वाड्याचे थंयसरले लोकांक. तरी आमचे हे एग्री जावंक ना. एग्री जाले फक्त ताका 25% ताका सूट दिवची ते बी सुद्दां DMEचे एप्रुवल घेवन ताका सूट दिवपाचें अशें केलां ते आनी 75% तेणें भरूंक जाय म्हणून अशें ते जालें आसा अशें डिसिजन. कारकीर्द आमचे ऑलमोस्ट 1 म्हयनो सुमार उरला हो आनी मार्चाचो तेन्ना आमचो सोंपता जाल्यार ऑलमोस्ट 5 वर्सां जालीं. जाल्यार म्हाका दिसता म्हाजे मार्फत हांवें जें कितें केलां आय एम सॅटिस्फायड. सगळे कामाचेर हांव आसा की हांवें काम केलां प्लस आमी लोकांचें समाजकार्य लोकांचीं कामां सुद्दां करता तेन्ना हांवें म्हाजे 100 न्ही 110% दिल्ले आसा. काणका हांगा दुकानाक उजो लागून घरगुती उपकरणाच्यो वस्तू आशिल्ल्यान मिक्सर फॅन जळोन गोबर जालो. अदमास 2 लाख अशें दुकानाच्या मालकान सांगलें. शॉर्ट सर्कीट जाले हांगासर रोखडेच कळ्ळे आनी फायर ब्रिगेड येयली आनी पालयले आनी थोडे ऑलमोस्ट 35% जळ्ळां तेंचें सामान सगळें जळून तांच्यानी बेगीन हें करून मागीर काडला भायर. एक भाड्याचें शॉप हे घेतलेलें कोणी कितें एक्झॅक्ट कितें विकताले तो शॉर्ट सर्कीट जालें म्हणून विकताले कितें काय म्हणटा ते AC फॅन परत ते कुलर बिलर सगळे मिक्सर ग्रायंडर सगळे विकताले ते. हो उजो शॉर्ट सर्किटाक लागून लागला आसतलो अशें तांचें म्हणणें. तशेंच चड कांय लुकसाण जालें ना कारण रोखडेच दुकानाच्या मालकान येयल्ल्यान आनी उजो पालोवपी दळान उजो आटोवपाक धाडिल्ल्यान हो अनर्थ टळ्ळो. अजय कुमार जी एग्जैक्टली क्या हुआ है? वो बोर्ड में शॉर्ट सर्किट हुआ उसकी वजह से नीचे बॉक्स पड़ा था तो उसके ऊपर गिरा चिंगारी और आग पकड़ दिया. आपका दुकान कौन सा था? क्या दुकान में क्या? होम अप्लायंसेस कूलर वगैरह सब टावर फैन सीलिंग फैन मिक्सर ये सब. और क्या जला उसमें? उसमें टावर फैन जला है और मिक्सर और कुकर जला है और फैन वगैरह. अंदर कितना लॉस हो सकता है? क्या लॉस तो समथिंग 1 लाख 2 लाख तक कुछ हो रहेगा.
तो आइडिया नहीं इतना हो चुका है। ये शॉप था या गोदाम था? शॉप था, अभी जस्ट एक 5 मिनट पहले बंद करके गए थे। हाँ हाँ। तो जस्ट घर पे जाके बैठा और पीछे कॉल आया बाजू वाले भी अंदर शॉर्ट सर्किट हुआ। शिवजयंती निमतान मडगांवात शिवसाम्राज्यान रॅली आयोजित केल्या. ही रॅली सुटसुटीत आणि शांततायेन चलची ह्या खातीर मडगांव पुलीस सुरक्षा आणि येरादारी खात्यान सुमार 200 पुलीस कर्मचाऱ्यांची नेमणूक करतले असे पत्रकारांक सांगले. छत्रपती शिवाजी महाराज जयंती ते रॅली करपाची आसा. ती स्टार्ट जातली गोगणाक सावन आनी काबार जातली मडगांव म्युनिसिपल कावन्सील सर्कल पळय आसा थंय काबार जातली. त्यांचो रूट बी तेंचे आमकां दिल्लो आसा. त्या खातीर आमी सेक्युरिटी अरेंजमेंटान आमी ऑलमोस्ट 4 सेक्टर केल्ले आसा. सेक्टराचो इंचार्ज आसतलो PI आनी तेजे अंडर आमी स्टाफ दिल्लो आसा. टोटल आमी 200 स्टाफ टोटल रुटाक आमी मार्क केल्लो आसा. ते सोडून आमी आमचे IRB स्टाफ आसतले, जेन्ना आमची QRT आसा क्विक रिएक्शन टीम ती आसतली आनी बाकीचे आमी स्टाफ बाकीचे आमचे पेट्रोलिंग मेंटेन केलां की कितें अनटवर्ड इन्सिडेंट जावपा नाका म्हणून. आनी तेमी बी आमकां ऑर्गनायझरान शिव साम्राज्यांचे तेंचे कमिटी मेंबर ते बाकी आमचे कडेन आसले तेमी सांगला तेंचे सायडीक फूल कॉपरेशन मेळटलें म्हणून. आनी आमी तसो आमी फूल अरेंजमेंट केलो. तसोच बाकी कडेन बी कुर्चेडार बी जाताले थिंगाय बी आमचे केपें सब डिविजनान आनी जे कुंकळी येवन ती एंड जातली थिंगाय बी आमी अरेंजमेंट दवरलो आसा. बाकी कडेन खंय लोकल खंय जातले जे शिवजयंती जावपाची आसा, न्यू कोणी पुतळी बी घायल्ली आसा थिंगा आमी पेट्रोलिंग मेंटेन केल्लें आसा आनीक सगळी सोडली जातली. तशेंच सुदारीत सायलेन्सर दुचाकी रॅलीत वांटो घेवपी कोणाचेरूय खर कारवाय करतले अशी शिटकावणी पुलिसांनी दिल्या. असे बदल केल्यार आवाज प्रदूषण जाता आनी भौशीक सुवेवस्थेक बाधा जाता. रॅली आयोजकांक कार्यावळी वेळार सगळे नेम आनी कायदे खरपणान पाळचे अशें आवाहन करपाची सुचोवणी केल्या अशें मडगांवचे SP संतोष देसाय हांणी सांगले. सर थोडे मॉडिफायड सायलेन्सर हाडटा तुमी ऑर्गनायझरांक बीन सांगला? आमी सांगलां की कितें आसा ते तांकां असली कोण येता तांकां तुमी तांकां सांगा म्हण तुमी तुमचे ऑर्गनायझरान सांगलें जाल्यार आयकतले न्हू. तांकां सांगलां तुमी तांकां ब्रीफ करा. असली कोण सायलेन्सर ते रॉकेट सायलेन्सर बी घेवन येता तांकां तुमी सांगा ती हाडनाका म्हणून. आनी सापडले आमकां जाल्यार आमी तांकां आमी तेंची काडटले विदावट हेल्मेट पसून तांकां सांगलां आमी सगळे कोण येता ते हेल्मेट घालून सगळे रुल्स एंड रेग्युलेशन फॉलो करून तुमी करा म्हणून आमचे सायडीन तुमकां फूल कॉपरेशन आसतलें. कळंगुटे काँग्रेसीचे ब्लॉक अध्यक्ष लॉरेन्सो सिल्वेरा हे 8 मार्च 2026 जावपी पोटवेंचणुकेक कांदोळीच्यान निवडणूक लढपाची तयारी केल्या. ताणें सांगलें की म्हाजें आनी पार्टीचें काम पळोवन लोकांनी सांगलां की हे फावट म्हाका चान्स दितले. खुबशीं कामां आसात करपाची बारीक बारीक म्हटल्यार उदक, रस्ते, वीज, कचरो ही कामां उरल्यात ती कामां मतींत दवरून फुडें वयतलो अशें फुडें सांगलें. शाहू सर 8 मार्चाक कांदोळी वेस्ट पंचायतीचे वॉर्ड नंबर 1 बाय इलेक्शन जावपाचें आसा तुमचो वाऱ्यान आनी ह्या वाऱ्यान तुमी कॉन्टेस्ट करता म्हणून अशें आयकूं येता. कितें सांगूं सोदता? पळय हो पंचायत ऑन गोईंग प्रोसेस न्हू. आतां हाका दिसता आख्ख्या गोंया 11 स्वातेर पंचायती इलेक्शन जावपाचें आहा. सो लास्ट टायम हांव आमच्या हितून कॉन्टेस्ट केल्लें हितून आनी हांव व्हेरी क्लोज आनी हांव अध्यक्ष जावन आमच्या पार्टयेचो काँग्रेस पार्टयेचो. आनी हांव कितें आहा हे तर पार्टी लायनाय वचना पूण लोक ते पळयता खंय कोणाक वोट घालपाक जे पार्टीचे थ्रू हेजे लोकांचे मतीन आसता. सो म्हाका दिसता आमचें काम पळोवन पार्टीचे ZPचेर आमच्या त्या वाड्याचेर आमचो भरपूर भाजन आमचो लीड येयल्लो आहा. सो म्हाका दिसता लोकांचे आमचे पॉझिटिव्ह दिसती पडटा. लोकांचे आमकां लोकांचो आदार आसतलो. लोकांनी सांगलेलें आहा म्हाका तुमी कॉन्टेस्ट करा म्हणून. सो तुमी कॉन्फिडन्स आसा की तुमी ह्या फावट जिखतले? हय कॉन्फिडन्स आहा हे फावट जिखतले म्हणून. आनी लोकांचे सांगता खूब लोक म्हाका तुमी बसपाचे म्हणून कित्याक पार्टी आमी लागीं पडलेले आनी सो पळोवया आतां. तुमच्या वाड्यात प्रामुख्यान तो कितें इशू आहा? इशू बारीक इशू आहा रे. हेजो उदकाचो इशू म्हणून लायटीचो इशू रस्त्याचो इशू म्हणून बारीक इशू चालूच आसता. लोकांक कितें आसता लोकांक जाप करून कितें जालो टायम आतां पळय कितें आहा
आता झपकन गरज पडली 5 मेंबर आसना लोकांक कन्फ्युज कोणाक फोन मारपाचो तर लोकांक खूप जाणे फोन येता आणि आम्ही जाता हेल्प करता लोकांक जाता. सर तुमी सपोज जिखून आयलो जाल्यार तुमकां फूल टर्म कांय मेळचें ना, तुमकां फक्त 1 वर्स मेळटलें. सो हाजे हे 1 वर्सान तुमकां काम करपाक कितें मुद्दे गेले पण हांवें मॅनिफेस्टो खूब वस्तू बरयल्ले. त्यो वस्तू लोकांक उदकाचे 24 खंय हे करपाचे सगळे घाल्ले. गार्बेजीचे वयर लोकांक डोर टू डोर कलेक्शन जाता तेजे वयर बरयल्ले हांवें. आनी थंय एम्प्लॉयमेंट मेळटा वयर लोकांक लोकलांक बिझनस हेल्प करपाचो हेजे वयर हांवें मॅनिफेस्टो लास्ट टायम केल्लो. सो तेच मॅनिफेस्टो मोतीन धरून फुडें वयतलो आनी तेच सद्या लोकांक मेवलेले ना त्यो वस्तू जाल्ल्यो आहा त्यो. सो त्यो हांव फुडें व्हरून लोकांची कामां करून घेतलो. उदरगती खातीर परवानगी दिताना आदले थिवीचे सरपंच व्यंकटेश शिरोडकार हांचे कडेन चवकशी करपाक पुलिसांनी सुरवात केल्या. नगर आनी नियोजन खात्यान परवानगी प्रक्रियेत दुबावीत अनियमितताय ध्वजांकीत केल्ल्या कागाळी उपरांत ही चवकशी सुरू. पत्रकारांनी विचारल्या प्रश्नांक जाप दितना सांगलें NOCक लागून पुलिसांनी आपयल्लो. 19 मे 2025 कंडिशनल NOC दिल्ली अशें ताणें सांगलें. फुडें सांगलें प्लॉट करपाक ना तर आशिल्लो रस्तो रुंद करपाक NOC दिल्ली अशें माजी सरपंचान सांगलें. कांयच कोलवाळे पुलीस स्टेशनार आपयले इन्क्वायरी खातीर एक इश्यू कितें आसलो? एक NOCक लागून हांवें इश्यू केली तुमचे कंडिशनल एक NOC इश्यू केल्ली आसा ती हांवें दिवपाची आसा सरपंच त्याच इन्क्वायरीक लागून आपयली. सो कितें डिस्कशन जालें? डिस्कशन डॉक्युमेंट्स मागले TCP तर्फे कंप्लेंट केली न्ही TCPनसून. ओके तुमची दिल्ली आसा ती कंडिशनल दिल्ली आसा की 6 मंथ वॅलिड आसा त्या पिरियडान तेणी सगळी परमिशन हाडून ते हे करपाचें. ती सरपंच दिवप आसता की सेक्रेटरीन दिवप आसता? सरपंचान दिवपाचें आसा. कंडिशनल केन्ना दिल्ले एक्झॅक्ट केन्ना दिल्ले? ऑलमोस्ट 19 मे अशी कितें तरी इयर 25. सो आतां कितें सांगलां जेन्ना तुमकां आतां इन्क्वायरी आपयले पळय तेन्ना कितें सांगलें मला आतां? कितें हातूंत स्टेटमेंट हांवें दिला. ओके कितें हें आसा पूण कितें कितें कंडिशन्स आसा ते केल्ले आसा. कितें कितें आसा आनी परतून आपयलें. कंडिशन घातलेले आसता न्हू तशें त्या हेजेर आमी हे केल्ले आसता. कंडिशनां घातलेली आसता. पूण तुमी जी सायन दिल्या ती ऑन वॉट बेस आनी कितल्या प्लॉट्सांक सायन दिल्ली? प्लॉट्सांक दिवंक ना. एक रोड रिपेर करपाक NOC दिली. रोड रिपेर करपाक प्लॉटांक बी कांय ना. प्लॉटांक दिवंक नासली तुमी? ते रॉंग. फूल बॉडीचे हे आसले न्हू. कितें बॉडीचें? बॉडीचे डिसिजन बॉडी डिसिजन म्हणजे रोड एक्झिस्टिंग रोड आमी रिपेर करपाक NOC दिली. दॅट्स इट. आनी आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम TVची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ TVचेर. पळयत रावत प्रायम.